पागार पडना तुका न्यू जाग्याचेर वचोन न्यू न्यू वस्त खावपा उमेद येता. And if you have a girlfriend like me who craves for desi street food all the time, then Street 21 is the best place to come to. Street 21 गेल्ले पाटी हांव म्हगेलो नुडल बर्गर आनी फरेरा रोशा मिल्कशेक ऑर्डर कोताच. तेंगे स्टाफ व्हेरी प्रोफेशनल. हे हात ते भाशेन दिसता आनी 4 दीस जाले जेवणूच येयलें ना मू. तुज दोड फोडाय रे. I am तो enjoying myself. तुक चोय कितकोन हात तो रितू ना असो खावपा. आं, पुरो पुरो, सगळे कडेन लॉस कर मुगेली. तुगे खबर ना, हिंगा वतली. चल, तांकां रेस्टॉरंट पण दाखोवया कितकोन दिसत तें. The restaurant is beautifully designed to take you back to the streets of India. दोन दोन समोसा, यम्मी. गोबी मंचुरियन. तू गोबी मंचुरियन लायको, म्हाका समोसा यम्मी. पानीपुरी. मुज बारा शेअर कर मुगो, मसाला डोसा दित तुका मुगेलो. मागीर मुगे भाजीपुरी कोण खातलो? तोय हांव खाता. हस बुकड. तूं बुकड. स्ट्रीट 21 कोण येयान चोया कोण हात तो.